पर्वरी जे काम चल्लां फ्लायओवराचें तें तेंच्यांनी सगळ्यांनी काडून काम दिलां दुसऱ्यांक भायल्यान गुजराती राजस्थानी आनी हे ट्रक सुद्दां येतले खडी घेवन येता पळय ते दुसऱ्यांक काम काडून दिल्लें आसा। आमच्या लोकलांक काय कामूच मेळना। टँकर ओनर्सा उपरांत आता ट्रक ओनर्सांची तीच कागाळ। पर्वरी फ्लायओव्हराच्या कामाचो कॉन्ट्रॅक्ट भायल्या लोकांक दिला। फ्लायओव्हर खातीर लागपी मटेरियल्स हाडपा खातीर सुद्दां ते आपलेच ट्रक वापरतात। आमच्या गोंयकारांक काम मेळना, आमी करपाचें तरी कितें? आमचो धंदो चलना, आमचें घर आमी कशें चलयतले असो प्रश्न ट्रक ओनर्सांनी केला। सरकारान हे काम भायल्यांक न्हय तर आमच्या गोंयकारांक दिवचें अशी मागणी तांणी केल्ली आसा। पर्वरी जे काम चल्लां फ्लायओवराचें तें तेंच्यांनी सगळ्यांनी काडून काम दिलां दुसऱ्यांक भायल्यान गुजराती राजस्थानी आनी हे ट्रक सुद्दां येतले खडी घेवन येता पळय ते दुसऱ्यांक काम काडून दिल्लें आसा। आमच्या लोकलांक काय कामूच मेळना। आमच्यो ज्यो 6 टायराच्यो गाडयो आसा पळय त्यो अक्षरशः बंद आसा। सो हांव मागता गव्हर्मेंटान तें काम आमकां दिवचें सगळें। तुम्ही आता पुलीस स्टेशनाचेर येयल्ले आसा, कितें मेमोरेंडम? पुलीस स्टेशन आमी येयल्ले सांगपाक की कंप्लेंट बरोवपाक की तें काम आसा पळय तें सगळें आमच्या लोकलांकूच दिवचें कित्याक आमच्यो गाडयो खूब बंद आसा। इवन आमचे टँकर कार आसा पळय, इवन म्हाजो जो टँकर आसा आमच्यो तेका भायले राजस्थानाच्यो गाडी हाडून खाली करतात। आमी कितें करपाचें मागीर? आता गाडयो खंयच्यो? सगळ्यो राजस्थानच्यो ना, गाडयो हांगासरल्यो कॉन्ट्रॅक्ट दिला तेंच्यांनी। गुजराती जो आसा पळय सतपाल तेका कॉन्ट्रॅक्ट दिला, राजस्थानीक दिला। सो हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन की आमचे लोकल आसा पळय तेंकाच काम दिवचें। तुम्ही आता खंयच्या प्रोजेक्टा कडेन जो गिरी चालू आसा त्या गिरी जो फ्लायओवर चालू आसा, न्यू फ्लायओवर जो जाता पळय गिरी टू पर्वरी, त्या फ्लायओवराचेर आमी उलयता। तुम्ही जो कन्सर्न अथॉरिटी आहा तेजे कडेन जेन्ना मिटींग बी करून घेतलेले आहा? मिटींग आमी गेल्ले आमी उलोवपाक तेंचे कडेन, ते आयज फाल्यां करीत आसा। सो हांव मागता तेंचे कडेन सुद्दां की तें काम आमकांच दिवचें म्हणून। मायनींग बंद सगळे बेकार आसा, परत हे सुद्दां प्रोजेक्ट जे कितें येता पळय ते भायल्यांकूच मेळटा। आमकां अक्षरशः आमकां मेळोंक जाय। आनी ह्यो ज्यो गाडयो आसा त्यो ओवरलोड येता सारक्यो आनी जी रेट आसा पळय ती आमकां मागीर 6 टायरांक कांयच परवडना। हे व्हडले टायर वाडयतात आनी रेटी तेंच्यो सारक्यो कमी आसता, मागीर आमकां बिजनसूच ना मागीर लोकलांक। त्या भायर ओवरलोड हाडटात ते। काल आमी रातची सुद्दां गाडी धरली आनी ती ओवरलोड आसा, चॅक करची। आमी 2 गाडयो राती 4 सुमार धरल्या, तेजे जर पास ना आनी जे प्रमाणे टनेज कॅपॅसिटी आसा न्ही तेच्या वर ओवरलोडिंग केल्लें आहा तेंच्यांनी। सो तुमची आतां एकूच मागणी असेल? ना, आमची इतलीच मागणी आसा की आमकां काम मेळचें तें। आमचे जे युनियन जे आसा युनियन थ्रू काम जावचें तें नॉर्थ गोवा युनियन आसा न्ही तेचे थ्रू काम जावचें। 6 टायर गाडयो आमच्यो चलच्यो, ज्यो आमचे मायनींग इफेक्टेड पीपल आसा न्ही तांचे गाडयो चलच्यो। भायल्यांक काम भायलेच पोट भरतले, आमी वचून पोट भरतले। एक 2दा 3-4 फावटी आमी गेले पण आमकां तो रिप्लाय तेंच्या कडल्यान येवपाक जाय तो येवंक ना। आनी जे कोण आमच्या कॉन्टॅक्टातून ना हांगासर आतां नॉर्थ गोवान आमी आतां पेडण्याच्यान म्हापशा पर्यंत जे गाडयोवाले आसा 6 व्हिलर टिप्पर्स आसा सगळ्यां कडेन, ते काम आमकां मेळचें आनी आमचे गाडयो थंयसर त्या रुटान चलच्यो आनी अशें करून ते आमकांच मेळचें काम म्हणून आमी प्रयत्न करता। पूण तशें कांय आजून पर्यंत जालें ना। एक जवळ आतां 25 दीस जाले तेच्या फाटल्यान आमी आसा, तेंच्या कडल्यान आमकां जो रिप्लाय येवपाक जाय तो आजून पर्यंत येयना। आनी भायले गाडयो आनी कोण खंयच्यो तरी ट्रान्सपोर्टर येवन थंय भितर मटेरियल घेवन येतात। हे राती आमच्या सगळ्या भुरग्यांनी मेळून ते गाडयो स्टॉप केले आनी आयज हांगा पुलीस स्टेशनार आमी घेवन येयल्ले की हे अशें जावपाक जायना आनी हे ओवरलोडिंग करता आनी 10 व्हिलर 12 व्हिलर अशे गाडयो आनी आमच्या भुरग्यां कडेन 10-12 व्हिलर आजून तरी गाडयो ना। 6 व्हिलर गाडयो आसा, ते 6 व्हिलर गाडयो हांगासर स्मूथली त्या ट्रान्सपोर्टाक चलचे इतलेंच आमी आनी अंडरलोडान चलचे। तुम्ही जी आता गाडयो हाडयल्यात तुमी तेंच्या कडल्यान ज्यो इन्क्वायरी केल्यात तेंचे कडेन टेंडरींग आहा, तेंकां ती पेपर वर्क तेंकां तशें तेंच्या कडल्यान गाडयो ज्यो म्हणजे आतां कशें आहा कंपनी तेंचे कडेन कितें तेंकां खंयच्या हेचेर टेंडर दिला कितें दिला ते आमचे आजून तेंच्या वांगडा डिस्कस जावंक ना। तो ओनरूय हांगासर येयला, जेचे गाडयो हांगा उबे दवरल्या तो येयला। सो तेंच्या कडेन डिस्कशन आमचें चालू आसा, उलोवप चालू आसा। सो दिसाच्यो गाडयो येता जाल्यार खंय तरी आमकां कळटलें बाबा येता गाडयो, हे रातच्यो येता 3 4 2 ह्या टायमिंगान येता तेन्ना खंयचो कोण तरी एक भायर घेवन मनीस आसता तो पळयता आनी मागीर सगळे भुरगे लागीं जाता। ताका लागून प्रॉब्लेम जाता, ती गाडी येता ना येना ते कळना। आता तुम्ही तुमची मागणी सीएमा मेरेन व्हरतले? हय सीएम हय हय। सो आता तुम्ही एप्लिकेशन मेमोरेंडम पुलीस स्टेशनार म्हापशेच्या दिवं? हय